सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा ताका सुमिया लुकासो शुभ वर्तमान आवसवर 5 वळ 12 तावन 16 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 5 verses 12 to 16. जेजू एका कोडकाराक नितळ करता. एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना कोडान सगळो कुसलोलो एक मनीस ताचे सशें येयलो. ताका पळयतस ताचे मुखार सरपडोन तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनय म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वच तुकाच ह्या जगाक दाखय आनी तूं नितळ जाला हे देखून मुयजेन फर्मायिल्ल्या प्रमाणे कानीक भेटय. ही समेज तांकां एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताची शिकवण आयकुचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर लोक हरिहरिनी ताचे सशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगडसर एक सुरे सुवातेर मागणें करतलो. देवाचें उतर हे वांगडी ताका क्रिस्ता म्हाका खुशी आसा, नितळ जा म्हणालो जेजू. जेजू खुशी व्हरता तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी नितळ जाय जय म्हणून. एक फावटी कितें जालें भाव भयणीनो, एकली म्हातारी माई जेजू सशी येता. जेजून एक बोर्ड घाल्लो, एक फळांची म्हळ्यार फ्रुटांची एक आंगड उक्ती केल्ली. सो तरेचे फळ वस्तू हांगासर मेळटात म्हणून बोर्ड घाल्लो. तो बोर्ड पळोवन एक म्हातारी माय येता जेजू सरशी. हांगासर सर ताचे फळ वस्तू मेळटात. जेजू म्हणालो वय. ताका म्हातारी माय कितें म्हणाली तर म्हाका एक पोनोस दी म्हणाली. म्हाका एक पोनोस दी म्हणटा जेजून कितें केलें, बगोवन काडलें आनी दिलें तिका एक भिखान. हांवें विचारलो पोनोस तूं म्हाका दिता भिखान घे म्हणाली माय. जेजू म्हणालो वय हें भिखान व्हर किर्लात घाल. रोंपी जाता, जड जाता, रूख जाता आनी त्या रुखार जायते पोनस जातात. त्या दाळ कितले जाय तितले काण खा म्हणालो. भावानो आनी भयण्यानो, हांगासले आमकां हर एकल्याक मात्र न्ही, संवसारांतल्या हर एका मनशाक देवान भिखान मात्र दिलां. आनी तें भिखान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें आसा. खंयच्या रुपार जाणां ती तुमी? जिवा रुपार. जीव तुजें तें म्हजें तें मनीस जाल्यार हर एकल्या तें बापान घाला. उत्पत्ती ग्रंथावचो 2 आनी वर्स 7 सांगता ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. आनी त्या दाळा मनीस एक जिवो प्राणी जालो. ह्या संवसारान कितले मनीस जीव आसात. ह्या संवसारान कितले मनीस जीव आसात. तांचे तें हर एकल्या तें कितें आसा? जीव आसा. अंतरलेल्या तें मेल्ल्या तें जीव ना. पूण जितलो लोक जावं दी क्रिस्तांव, मुस्लीम, हिंदू, बौद्ध आनी जैन खंयच्याय जाती खातीरचो धर्माचो जावं दी, हर एकल्या तें कितें आसा? देखून हांवें म्हणचें जीव आसा तुजें तें, जीव आसा म्हजें तें, पूण जिवेत ना. जीव आसा तुजें तें, जीव आसा म्हजें तें, पूण जिवेत ना. जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सोडका. जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. म्हज्या जिवितांत 33 वर्सां जीव आसलो, जिवीत नासलें. 33 वर्सां 33 years.
म्हजे थंय जीव आसलो, हांव जल्माल्लो, बाळपणांत जियेल्लो, भुरग्यापणार जियेल्लो, तरणाटपणार जियेल्लो, सेमिनारीन 16 वर्सां जियेल्लो, साहित्य शिकोवन जियेल्लो, 33 वर्सां, तातूंत 5 वर्सां एक येजक जावन हांव जियेल्लो. जीव आसलो, जिवीत नातिल्लें. देखून तुमी चिंतूंक पळोवं वो कितें सांगता की म्हणून. हांगा हाज्या पयलीं जायते सांगलां, वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून. When I was 33, I was set free by John 3:33. John 3:33 कितें म्हणटा ऐका. जो सुवांजेला वस्वार 3 आणि 33. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता, कोण ताची साक्ष स्वीकार करता, तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. देव सत्यवंत. देवाक वळखल्या घडयेत लावन हांवें जिवीत जोडलां. म्हाका मेळिल्ली सुटका म्हज्या 33 वर्सांच्या प्रायर. साबार जाणां तुमी हांगा आसा तर तुमकां आतां समजतलें तुमकां सुटका केदाळा मेळिल्ली. फाटले 31 वर्सांत हांव भाव भयणीनो जीव मात्र न्ही, जिवीत घेवन ते जिवीत वांटून सगळ्यांक सांगात हांव जिवन आसा. हांव धैर्यान सांगूंक शकता, जिवीत जोडलां. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान. वो जीव म्हणलो सगळ्यांक देवान दिला. संवसारांत कितले जाण आसात तितल्या जाणांक जीव म्हणलो दिला. जेजून त्या म्हातारी मायेक भिकाण दिल्ल्या बरी आनी दोवन घेवन बसल्यात. ते भिकाण मातयेंत घालनातल्या कितला जाता सांगा. किरला नातल्यार जड जाता सांगा. जड जायनातल्यार रूख जाता सांगा. रूख जायनातल्यार ताजे फांटे येवन पणस जाता सांगा. ते आसल्या बरीत जायते जाणां संवसारांत आसल्या बरीत आसात. तांचे ते जीव आसा पूण जिवीत ना. वो हें जिवीत कोणातावन येता, कोण दिता तें बरयलां. जो संवसारांत वसोदा आनी वळखदा. हाका धरल्यार मात्र, हाका वळखल्यार मात्र, हाका सत मानल्यार मात्र, ताका स्विकार केल्यार मात्र, ताका तुवें जाणा जाल्यार मात्र तुका जिवीत आसा. ना जाल्यार कोणाकच ह्या संवसारांत जिवीत ना. खंयच्याय धर्माचो, खंयच्याय जातीचो, खंयच्याय पंगडाचो, खंयच्याय वर्गाचो तो जावन दी, ताका वळखनातल्यार खंडीत जावन कोणाकच जिवीत ना. कोण तो? हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो. बरोवन बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो म्हणून. कोण आयला? जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सोडका दे. जेजू आयला, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. जेजू आयिल्ल्या घडयेतान हांवें जिवीत जोडलां. जेजू स्विकार केल्ल्या घडयेतान हांवें जीव जोडलां. जेजू सत मानलेल्या घडयेतान हांवें जीव जोडलां. जेजूक वळखल्या घडयेतान हांवें जिवीत जोडलां. देखून हांवें कितलीं कांतारां केल्यां तुमकां कळीत आसा वय मू. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसार. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसार. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीवन. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीवनात. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारात. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी. कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां जिवीत मेळ्ळा.
आनी तुमकां जिवीत जाय एकल्याकच सुदारा, एकल्याकच सोदा, एकल्याकच सतमाना, एकल्याकच वळखा, एकल्याकच तुमी स्विकार करा. तुमकां जिवीत आसतलें मातशें थोडें इल्लेशेंय सुबेस सुबेस गोंयकार भाव आसा देखून सुबेस बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान तें आसतलें. आज तेन्ना आमी आयकोंक वेता आयच्या पयल्या वचपान जोवांच्या पयल्या पत्रा वचो 5 वळ 5 जावन ऐका 21 पर्यंत ऐका. 1 John chapter 5 verses 5 to 21 पर्यंत आता आमी आयकोंक वेता. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा. सगळें चित दिया देवाच्या उतराक. जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणटा. तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत व्हरूंक शकत. जैत जाय जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट. देवान देवन सरा सांगलें मोजेता, देवान देवन सरा सांगलें मोजेता, म्हाका आज जैत मेळ्ळें, म्हाका आज जैत मेळ्ळें. धैर्यान सांगूंक शकता. आज मात्र न्ही, फाटल्या 31 वर्सां जावन जैताच्या वाटेने, जिविताच्या वाटेने, उजवाडच्या वाटेने, सोडवणीच्या वाटेने, खुरपेच्या वाटेने, देवाच्या मोगाच्या वाटेने हांव चलोवन आसा. धैर्यान सांगता भाव बरें. कितें परत वास. जेजू देवाचो पूत जेजू आनी कोणी न्ही, जुजे न्ही, मरी न्ही. तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका बेजार जायना. जेरी न्ही, आमचो हो आंड्रूय न्ही, विक्रामी न्ही, स्टॅनी न्ही, रिक्सांनी न्ही, रिक्सांची बायल जॉयली न्ही. हांगा आशिल्ल्यांक धरया, दुसऱ्या बायल्यांक आमकां नाका न्ही. गायतेली न्ही, वाजयतेली न्ही, वाचतेली न्ही, विनवणी करतेली न्ही. कोण कोण एकलस भावने एकलस. ताका धरण पळया, ताका समजून पळया, ताका आयकून पळया, ताका पळोवन पळया, ताका मेळोवन पळया, ताका सत मानून पळया, ताका स्विकार करून पळया आनी ताच्या संगत रावन पळया. येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जेवा, येसू नन्ना ಏಕೈಕ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ, ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ. ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ, ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ कशें जाता तुमकां तशें गायन करताना बरें लागचें न्ही. ते वळखताना, सत मानतना, तुमी पत येताना, जेजूक तुम सकन घेताना तुमकां बरें लागायचें. म्हाका बरें लागलां देखून हांवें तेगे कंतार घडलें. देखून हांवें केदार सांगता, हांगातून तुमी केदाराक उलयतात तुजो अनुभव गो, जेजू सवेन तुजें जिवीत, जेजू तें तुका कितें मेळ्ळां लाभलां तें उलय. कितेंय बरोवन, कितेंय वाचून, कितेंय आयकून न्ही उलोवचें. जेजून म्हाका कितें दिलां, म्हणजे हर एक अशें कोणें तुमकां तेंच आयकूंक मेळटा. जेजून म्हाका कितें दिलां, जेजू तें हांवें कितें जोडलां. देखून चीत दिया. जेजूक देवाचो पूत म्हणून कोण वळखता ताका तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत व्हरूंक शकत. संसाराचेर जैत वरी चबार जाणां तुमी संसाराचेर जैत व्हरूना. आतां संसारात जैत व्हरचें म्हळ्यार कितें तुमकां आयकूंक मेळटलें मागीर. संसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार कुडीच्या वडण्याचेर, ताळण्याचेर, पातकाच्या समयाचेर जैत व्हरचें. संसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार संसाराच्या इश्टागतीचेर, संसाराच्या वडण्याचेर मात न्ही, संसाराचें सर कितें तुका संवसाराक वडटा ताचे हरियकाचेर तुवें जैत जोडी. हांगा आयकून हांव क्रिस्त आस, जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हळ्यार पावना. संसाराचेर जैत वाला म्हणटाना संसाराचें सर रितीचें कितें तुका संवसाराक वडटा, कितें नाशवर संवसाराक तुवें पाठ करी जाय. पाठ कर या संवसाराक पाठ, पयस कर देवसाराक पयस.
लागीस देवातय सर्गीच्या बापातय, लागीस देवातय सर्गीच्या बापात, सासनाच्या जिविताक, सासनाच्या जिविताक. एक दीस तुवें आनी हांवें मनीस जाल्यार हर एकल्यानी संवसाराक पाठ करूंक आसागिना, संवसार सांडूंक आसागिना, संवसारचें कितें आसा तें सक्कण आमी सोडूंक आसागिना, आसागिना. तरी आज सोडूंक कित्याक आमकां कशें जातात? एक दीस आमी सोडूंकूच आसा तर आजच सोडून सोम्याच्या एकवटांत आसूं, ताज्या मोगांत आसूं, ताज्या उजवाडांत आसूं, ताज्या कुरप्यांत आसूं कित्याक आमकां कश्ट? कित्याक म्हळ्यार आमकां सत कळीत जावंक ना, आमी जिवीत जोडूंक ना. जिवीत जोडल्या उपरांत हें सोंपें चलीस. कित्याक हो संवसार तुका जिवीत दिना, मनीस तुका जिवीत दिना. जिवीत दिता कोण? हांव आयलां जिवीत दिवंक, भरोन भरोन. कोण दिता? तुजी ग्रेस काय तुका जिवीत दिना, तुजी संवसारी जाणवाय बुदवंत काय तुका जिवीत दिना, तुजो दूड भांगार कितें आसा तें तुका जिवीत दिना. जिवीत दिता जेजू. देखून न्ही मुखार आयका, हें जिवीत जोडीचें जाल्यार आमी कितें करूंक आसा? होतो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी आनी रक्त उदेशी आयलो म्हणल्यार स्वार्थ कितें? साबार जाणांक हें अवतार कळीत ना. जेजू उदका उदेशी आयला, रक्ता उदेशी आयला म्हळ्यार मनीस जावन आयला संवसाराक. मनशाच्या कुडीन कितें आसा? रगत मात्रणी 70% उदक आसा. हें उदक तुजे कुडीक गरजेचें, रगत तुज्या जिवाक गरजेचें. सारकीं चिंतून पळया. उदक नासतना कूड उरता गी? तुमी उदक एक हप्तो पियेनाकात, एक म्हयनो पियेनाकात, तुजी कूड उरताय. उदक कुडीक, रगत तुज्या जिवाक. देखून हांगा जेजू होतो उदका आनी रक्ता उदेशी उदकानी रक्त उदेशी आयलोलो आयलोलो संवसाराक. देखून साबार जाणांक हें कळीत ना. देव मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो वय की न्ही. जोन्स वांजेला वचो 1:14, जॉन चॅप्टर 1:14. आनी शब्द मनीस जालो. शब्द आसलो देव, मोग आसलो देव, उजवाड जावन आसलो देव, कितें म्हणटात अदृश्य जावन आसलो देव, मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी आमचे मदें जियेलो. मनीस जाल्ल्या वेळार मनशाच्या कुडीन कितें आसा? उदक आसा, रगत आसा. रगत 100 लिटर जाल्यार उदक 70% आसा. म्हणल्यार हो गुर्त म्हळ्यार देव मनीस जाला म्हणून तुवें समजून घेजय. देखून ताका नांव दिलां मनशापूत. संवसारांत आसतना तो कोण? मनशापूत. कित्याक ताका मनशाची कूड आसली. पूण संवसाराक येवच्या पयलें तो देवाचो पूत. कित्याक देवाचें सारकें स्वरूप ताका आसलें. आतां गुंडायन आमी आयकूंक वता. आनी संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत तो सर्गार आसा देवाचो पूत जावन. पूण संवसारांत आसतना तो कितें जावन आसलो? मनशापूत म्हूण सांगच्याकच सांगा रुजवात. तो उदकान रक्ता उदेशी आयलोलो आनी रक्त उदेशी आयिल्लो. हाका रुजवात कोण पादाचेर न्ही. कोण आयका मुखार. उदका उदेशी मात्र न्ही. उदका उदेशी मात्र न्ही म्हळ्यार मनशा सैम घेवन मात्र न्ही. बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. रक्त उदेशी तो आयलो. जीव आसलो ताजे थंय आनी पवित्र आत्म्याचा रुजवात. आनी ही रुजवात दिजे जाल्यार दिजे न्ही तुज्या जानव्यान पवित्र आत्म्यान दिवची रुजवात. जेजू संवसाराक आयला म्हणून रुजवात दिता पवित्र आत्मो. जुवांचें पयलें पत्र वचो 4:1-3 ऐका. जुवांचें पयलें पत्र वचो 4 आनी 1:3. हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार फटकिरे प्रवादी आसात ह्या संवसारांत. तुमी फटवून पडल्यात. देवातावन येतल्या आत्म्याची आतां ऐका. देवातावन आयिल्ल्या आत्म्याची वळख तुमी वळख कशी धरची तुवें आनी हांवें आमी? जेजू क्रिस्त. आतां ऐका वडोल आयकल्लें उतर. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो आत्मो मात्र देवातावन आयला. वडोल कितें म्हळें तेंकां? ही रुजवात कोणें दिल्या?
उदका उदेशान रक्ता उदेशान आयला म्हण कोणे ती रुजवात पवित्र दिली आत्मोन साकार आणि हांगा कितें रुजवात. म्हणटा जेजू क्रिस्त मुनी जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवा तावन येता. आपशेंच कोणी जेजू क्रिस्त म्हणूंक सोमी म्हणूंक सोडवंदार म्हणूंक देव म्हणूंक कोणूच ताकाना. ही रुजवात दिवची पवित्र आत्म्यान जो संजेला वसो 16 जेन्ना स्वता पवित्र आत्मो येतलो तो तुमकां हें काम पवित्र आत्म्याचें भाव म्हण जानवाचें काम न्ही. मनशाच्या जानवान तुका हें पळय सत मिस्र गुट उगडापे जायना. तुका हांवें सांगलें 33 वर्सां म्हाका जानवाय आसली. म्हणजे ग्रॅज्युएशन जाल्लें, फिलॉसॉफी जाल्ली, थियोलॉजी जाल्ली, 4 डिप्लोमा जाल्ली, स्पेशलायझेशन जाल्लें, पूण म्हाका ही सतां कळी जावंक नात. ही सतां उगडापी करचें पवित्र आत्म्यान आतां वास पवित्र आत्मोन साकार रुजवात. पवित्र आत्मोन साकार रुजवात. कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. न्ही ताच्या पयलें जॉन 16:13 वाचलें तुवें. सतासो पवित्र आत्मो सता आयिल्ल्या वेळार सत म्हणल्यार बापासो, सत म्हणल्यार जेजूचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता कोण देखून आमी पायतलो. म्हणटा सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतेच्या सुर्या वाडपाक. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतेच्या सुर्या वाडपाक. पवित्र आत्मो तुका संपूर्ण सताक वन पावयता. पवित्र आत्मो तुका बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची वळख करून दिता. पवित्र आत्मो तुका सगळ्यांच्या राजाचे गुट सता मिस्ते तुका कळीत करता. पवित्र आत्मो मात्र न्ही बापाक आनी पुताक साक्ष दिता. देखून हाका रुजवात पवित्र आत्मो साक्ष. कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. आतां हो पवित्र आत्मो कोणाचो आत्मो? हाच्या पयलीं जायते सांगलां देव पवित्र वय मू. लेविटिकस 19:2 कितें म्हणटा? लेविटिकस 19:2 देव पवित्र. ऐका इस्रायली ताचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र पवित्र जाया. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देव पवित्र वय मू. देखून सायझाया चॅप्टर 6:3 कितें म्हणटात? ते चेरुबिमू ते सराफिमू निरंतर कितें म्हणटाले? ते एकामेकाक कशें म्हणटाले? अशें म्हणटाले सिंहासनाचेर बशिल्ल्या सरस्परा कितें म्हणटाले? पवित्र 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 दळबानाचो सर्वेस्पर देव. हर एका बाजू होली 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 परिशुद्धरू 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 पवित्र पवित्र पवित्र. दळबानाचो सर्वेस्पर देव. देव पवित्र. देव पवित्र भाव बहिणीनो संपूर्ण तरान पवित्र. पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 1:15 आणि 16. 1 Peter chapter 1:15-16. बघा तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशें तुमकां आपोवन दिल्लो तुमकां रचलेलो देव जशें भाग्यवंत भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत तुम्ही जायात. जायचे सर तुमच्या सालीन भाग्यवंत. पवित्र पुस्तकी बरोवन कितें आसा बरोवन आसा? हांव भाग्यवंत हांव भाग्यवंत. देखून तुमी भाग्यवंत जायचे. देखून देवाचो आत्मो या पवित्र आत्मो. आतां देव पवित्र वय मू. आतां आत्मो म्हळ्यार कितें? जो समजला वचो 4:24 जॉन 4:24. हो आत्मो कोण? ऐका देव जॉन 4:24 देवत्मो देवचो आत्मो. तरी पवित्र आत्मो कोण? पवित्र म्हणल्यार बापाचो, पवित्र म्हणल्यार देवाचो आत्मो. आनी आत्म्यान साक्ष दिवंक जाता की ना? बापाचो आत्मो जेजू विशयां साक्ष दिता की ना? मागीर रुजवात दिता की ना? आनी पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत वय की न्ही? देव सतगी देव सतगी. जॉन 3:33 आतां ऐकाल म्हण सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी संसाराचो एकच मार. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी संसाराचो. मातृणी आमच्या ल्हानपणांत आमकां शिकयलां बावडताचें विधान. ए म्हज्या देवा तूं सर ओडकिरो शिकयलाय. तूं सर तूं अर्दो तूं कालदो तूं इल्लो कितलो पण तूं समजलें तुमकां? त्या धाड तुका हें म्हाका आमकां शिकयलें की समजलाय? आयकतालें समजलाय? पूण आज देव संपूर्ण सत इटर्नल ट्रुथ. हांगाय सांगता देवाचे उतार पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. देखून म्हळ्यार सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतेच्या सुर्या उजवाड. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतेच्या सुर्या.
आनी तो कितें रुजवात दिता पवित्र आत्मो? रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात. ह्या पवित्र आत्म्यान रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात. कितें त्यो? पवित्र आत्मो, पवित्र आत्मो साक्ष, उदक साक्ष आनी रगत रगती साक्ष. ह्या तिगांची हांगा आतां जेजूची कूड मनशा रुपार आयिल्लो म्हणून ती साक्ष, ताजे थंय बापाचो जीव आसलो म्हणलें साक्ष, आनी तो पवित्र आत्म्यान भरलो म्हणलें साक्ष. आमी हाज्या पयल्यान तुमकां सांगिल्लें, उदक कुडीक, उस्वास जिवाक, उतार आत्म्याक. सारकें का? उदक कुडीक, उस्वास जिवाक, उतार. ह्यो 3 संगती तुवें संपूर्ण तरान समजायल्यार तुजो जिवी, तुजी कुडी, तुजो जिवी, तुजो आत्मोय तुवें सांबाळूंक जाता. तुमी आयकलां ना हांव ना, पूण आतां आमकां तुमगे कुडी विशयान हांव तुमकां सांगूं वचना, कित्याक म्हळ्यार हांगा वस्ते रेत्र आमी ते गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता, ताळण्यांच्यो शिकोवण्यो दिताना. पूण जाणान गी आमी कुडीची भलायकी सांबाळूंक बऱ्यांतली बरी वाट जावन आसा उदक. हें साबार जाणांक कळीत ना. आमकां सडावत पिडा येवची, कित्याक कुडीक जाय पुरतें आमी उदक पियेना हांव देखून. तुमीच चिंतू पळया वैज्ञानीक डाक्टर सांगतात मात्र न्ही, सगळें रिसर्च सांगता, सायन्स सांगता, मनशाक उण्णे म्हळ्यार 3 लिटर उदक तरी एका मनशान पियेचें खंय. आमी 1 लिटर तरी पियेता गी. आतां त्या विशयान तुमकां हांवें सांगचें न्ही उदक पियेया म्हणून. जपानांत खाली उण उदक पिवून ते तांची भलायकी सांबाळटात. वैज्ञानीक पळय तुमी रिसर्च करात. कशें जीव सांबाळूंक उदकाची गरज गे, श्वास नासतना जीव कूड सांबाळूंक उदकाची गरज गे. तुजो जीव उस्वास नासतना, वारें नासतना, श्वास नासतना सांबाळूंक जाता सांगा? देखून तूं जिवाची भलायकी जोडचे खातीर प्राणायाम म्हणटा. प्राणायाम योगांत प्राणायाम म्हणटात. तो आमी योगा कर म्हण हांव सांगना. म्हळ्यार कितले नितळ वारें सेवताय वय मू. आतां हांगा डेल्लींत आतां थंय पुरो मास्क घालून येतात. कित्याक थंय वारें पुराय विकाळ जाला. आमच्या हळ्ळेंत वारें कितें आसा? देखून दुबळे धाकटे आसात पळय, ते कितल्याय तूं ते हें करतात, कोणटात, माती वयतात, धुळींत काम करतात, कुंड्यांत काम करतात, आनी कितें सगळें रुखाच्या तुका म्हणटात रुखाचो पिठो आसा तांतूय काम करता. तांकां कांय जायना. शारांतल्यान एक पटी येवन पळय थंय तांचें नाक बरें उक्तें दवरून दीत. आमकां समजता बाबा म्हयन. देखून तुका केदाळ आमी वसाचे एक प्रशांत जाग्यार, वरविंगड जाग्यार न्ही, शारांक दर्या तेडीर न्ही, खंय न्हंय तेडीर गे, खंय गे व्हळा देगेन, खंय गे अरण्यात. जुआं बाबतीस खंय आसलो? आनी अरण्यात कितें आसली? जोर्दान न्ही. ताका शेळ जाल्ली थंय, कोंकली आयिल्ली म्हजे बरी, ना गे ताप आयिल्लो ताका, ना गे ताका वायाचे प्रॉब्लेम, अजिर्णीचे प्रॉब्लेम पुरो आसले न्ही, हार्ट अटॅक ना गे. आमी चिंतिना भाव भयण, आमी चिंता मस्त केल्यार आमकां भलायकी म्हणून. आनी बरें करून दिसा 5-6 पटी आमी बरें करून खावन खावन पोट भरल्यार आमकां भलायकी म्हणना, आमची भलायकी बिगडटा. बदलाक दिसा 4-5 पटी वरविंगड जाग्यार बस, वतांत बस आनी वारें सेव आनी पळय तूं कितलो हळू जाता. हे पळय वारें तुका कितें करता? हळू करता. बलूनांत वारें भरल्यार कितें जाता? बलून हळू जाता वय मग. तितलो समजना तुमकां? तशेंच आमचे थंय तुमी बरो दीग श्वास घेया, तुमकां कशें मोगता भितर? हळू म्हणल्यार बघा ना गे. हांगा डेलिव्हरन्सा वेळार हांवें प्रॅक्टिकली तुमकां तशें चलोवन व्हरतना जायत्यांक तें समजना. कित्याक असलें मेळ्ळें अशुद्धपण आमी तशें वाऱ्या रुपार, श्वासा रुपार आमी जोरान भायर घालतना मागीर तें घाल्ल्यांक विधेयपणी म्हणटात, विश्वासीपणी कितें सांगिल्लें केल्ल्यांक तांकां समजलां. कित्याक हांवें पर्सनली हांवें वैयक्तीक रितीन तें हांवें बोगलान देखून सांगचें तुमकां. कितें वाऱ्या रुपार तुजे भितर गेलां, त्या वाऱ्या रुपार तूं भायर वचूंक आसा. देखून जितलें तूं आम्लजनक म्हणटा ऑक्सिजन तूं भितर घेताय तितलें तुजी कितें म्हणटा तें भलायकी जीव जिवाळ जाता. तशेंच सांगा आत्म्या विशयान सांगचें जाल्यार बा म्हणून जितलें देवाचें उतार तूं आयकताय तितलें देवाचें उतार तुका तुजो आत्मो नितळ करता. जुवां सुवांजेला वचो 66-63, जुवां सुवांजेला वचो 6 आनी वळ 60 आनी 3 ऐका. जॉन 6:63. जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान, जीव तुका म्हाका आमकां दिवचो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याक मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान सांगला फ्लॅश इज युजलेस. कूड खंयच्याक उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची. आत्म्याक जीव दितात. देवाचें उतार तुज्या आत्म्याक जीव दितात.
तुका जितलें उतार तुमी आयकला वय मग सौम्य सौम्य तुझे उतार जिवे देता जिवेता वाट म्हजे वज वाडायता दय देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजे सुफळ कर. देवाच्या उतरांत आसा जिवीत. देवाचें उतार तुज्या आत्म्याक सुफळ करता, तुज्या आत्म्याक जिवाळ करता. जेन्ना देवाचें उतार मोरयेक आयलें कोणें हाडलें? गाब्रियल बोडव्यान मोरी घाबरली भियेली गी पवित्र आत्म्यान भरली. पवित्र आत्म्यान बरोवन कितें जाली? म्हजो जीव सर्वेस्पराचे ओडवी गाता म्हजो आत्मो. पयलें कित्याक जीव हें जावना तिजो हाळू जावना? पयलें कित्याक तुजो आत्मो सरस्पराक वाखाणून गायन करूना? साबार जाणां कळीत ना भाव भयणीनो. वो गोट जाणा जाय आज. जितलें उतार तुमी स्विकार करता, जितलें उतार तुमी सत मानता, जितलें उतार तुमी आयकता, जितलें उतार तुमी वाचतात, जितलें उतार तुमी नियाळ करतात, जितलें उतार तुमी स्विकार करतात, तुमी तुमचो आत्मो हाळू जाता. मात न्ही उल्हास बरी जाता, संतोष बरी जाता. थंयच उतार करून मोरी गेली कोणासाची? ते झाड तिच्या बाळ कितें केलें? कुसव्यांतल्या बाळकान भुरगीं बाळां उडकी मारून. आहा बरें कळ्ळें तुमकां. आज जायत्यांक हें आतां नाटक न्ही. हांगा कित्याक सांगचें म्हळ्यार हें तुमकां समजाचें. ऑप्शंत हाज्या पयलीं सांगूं ना हांवें तुमकां. मालकीच्या बुकांत वचप 3 आनी 20 वाळें कानाक वारें लागल्या वासरा बरी तुमी उडकी मारतल्यात म्हणटा देवाचें उतर. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 ऐका. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या. तुमकां म्हळ्यार कोणायकी न्ही हांगा बसयल्या न्ही. हांगा येवन देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत ताच्या नांवाचे जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाच्या नांवाची भिरांत धरलेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो. नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी त्या नितीच्या सूर्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली. भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मार. उतरांत आसा भलायकी भाव. जितले उतार आमी आयकता. आतां म्हाका आतां खबर दिली ती आमची भयण हांगा साबार फुटी आयली फ्लोरीन वय मू. तुमी जाणात पयले फावटी आयली कशी आयली तुमी पळयलें मू. दुसरे फावटी आयली ती बेड्डार न्हिदलेली पळयलें मू. तिसरे फावटी ती आयली शुक्रासनार आयली हांगा मुखार येवन कशी उबी आसलें पळयलें मू. वय मू ती कालांतरल्या जाल्यार म्हणचे हांवें हांगा आयिल्ल्या उपरांत ती बेड्डार न्हिदल्ली ती हांगा देवाचें उतार आयकून ती उबे रावली की ना. तुमी इतलो काळ तो इतली वर्सां जावन आसो न्ही तुमी उबे रावन मागणें करूं ना. तिणें दोनी पळय म्हळ्यार त्या दीस शुक्रार आसलो वय विनोवणेचें मागणें आसलें. 2 की 3 फावटी तिणें उबे रावन मागणें केल्लें. आनी आतां सकाळीं एकलो भाव येवन म्हणालो कालच म्हज्या बाप्पू म्हातारो जाला निमाण्या मरणाच्या तयणीर आसा. हांव ताका पळोवंक गेलो फादर पळोवंक गेलो आनी ताका बाप्पू सांगलें जेजू तूं जावं तुजो म्हूण म्हळें. ताणें अशी तकली तिशीन गुंडयली. मागीर ताजो पूत आयलो आनी ताच्या पुता आडी सारलें देवाचें उतार ताच्या कानान घालूंक गी तुजें उतार दिवन ताका पिसो करनाका म्हणालो. ताच्या बाप्पूचो पूत म्हणटा हेका तुजें उतार दिवन ताका पिसो करनाका म्हणून. देवाचे उतार स्विकार केल्ले पिशी जायनात. देवाचे उतार केल्ले सुफळ जातात. आनी कितें जातात एकदम पिकाळ जातात. मात्र न्ही सुफळ जातात हाळू जातात. हे साबार जाणां कळीत ना. देखून आज भाव भयणीनो आत्म्याक सकत दिवची देवाच्या उतरान जिवाक जिवाळकाचे उस्वासान तुज्या कुडीक भलायकी जोड दिवची उदकान. देखून ह्यो तिनूय संगती गरजेच्यो. देखून 3 साक्षी आसात म्हणटात ते उदक पवित्रत्व उदक आनी रगत. पवित्रत्व रगत म्हळ्यार रक्तान कितें आसा? रक्तान कितें आसा? जीव आसा. लेविटिकस 17:11 ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 11. कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. कुडीचो जीव खंय आसा? रक्तांत आसा. देखून रगत म्हळ्यार जीव. मुखार ऐका. ह्या तिगांयची रुजवात एकच. ह्या तिगांयची रुजवात एकच. मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती. ही रुजवात दिल्यात पवित्रात्म्या वडोल आयकलें न्ही. पवित्रात्म रुजवात दिता आनी पवित्रात्म सत. देखून जें कितें तुमी आज आयकता तें म्हजें उतार न्ही. ही साक्ष दिवची ही पवित्रात्म्या. मनशाची साक्ष आमी आयकता. हांव थंय गेलो तो डॉक्टर बरो तें वखद करून गेलो हांव बरो जालो. मनशाची साक्ष आयकता. हांगा साक्ष दिता पवित्रात्म आनी ती साक्ष कितें खरी म्हणटा देवाचें उतार.
आणि ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुताविषयी देवानस ती दिली. दोडी रुजवात, ती दोडी रुजवाती म्हणजे जेजू आपल्या बाप कोणी दिल्या? देवाने आपल्या पुताविषयान दिल्या. तो रक्ता मासानंतर मनीस संसारात आसलो, तो पवित्र आत्म्यान भरून आसलो. देखीन संसारात आसतना ताका म्हणलें मनशा पूत. संसाराक येताना देवाचो पूत. आज तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानान मागीर आनी की गुंडायन तुमकां आयकूंक मेळटलें. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणता. आयकलें मग? कोण देवाच्या पुताक सत म्हणता. आता पूत म्हणटाना संवसारी रितीन पूत म्हणून तुमी चिंती नाका. देवाचो पूत म्हणटा, देवाक पूत आसला ताजी बायल कोण म्हूण साबार दिसता ता पिशी. त्या रितीन पूत म्हणलें मतीन वरी नाकात. देवाक पूत साबार जाणे अणभवार त्यांनी विचारलें आसा, देवाक पूत आसा जाल्यार ताजी बायल कोण? तसं संसारी मासा रक्ताचो संबंध नाही. जो संवंजला वसवर 1:13 सांगता, जॉन चॅप्टर 1 and verse 13 सांगता, व संबंध मासा रक्ताचो नाही भावा बहिणीनो. ती जल्मली नाही रक्तामसावरवी, नाही रक्तामसावरवी, रक्तामासावरवी नाही, वा कुडीचे सैंबे कोडण्यावरवी, ओढणेवरवी नाही, वा मनुष्याचे कुशेवरवी, मनुष्याच्या कुशेवरवी नाही, पगार देवावरवी. ती जल्माले देवावरवी. देवाचो पूत म्हळ्यार देवातान जल्मालो न्ही, मनशातान जल्मालो. मोरी कशी गर्भस्त जाल्ली? दादल्याचो संबंध आसलो तिका. देखीन पवित्र आत्म्यावरी ती गर्भस्त जाली. वय मू म्हळ्यार पवित्र आत्म्या रुपार असो देव तिच्या कुशव्यांत येवन मनशा रूप घेता. पवित्र आत्मोस म्हळ्यार देवस आत्म्या रुपार येवन तिच्या गर्भांत तिच्या कुशव्यांत कितें घेता? मनशा रूप घेता. मनशा रूप घेता आनी संवसाराक मनीस जावन येता. हे साबार जाण कळीत ना. आतां पूत म्हणटाना साबार जाण चिंतात, म्हजो बाप पयशे प्रिसिकर, हांव ताजो पूत. हे संवसारा संबंध जाल्लें. पूत म्हळ्यार कितें? हांगा पूत म्हळ्यार देवाचो पूत म्हळ्यार देवातावन उपजाल्लो. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16:28 जॉन 16:28 आनी जेजूच कितें म्हणटा आयका? बापा तावनच भायर सन, बापा तावनूच हांव भायर सरला. हांव संवसाराक आयिल्लो. बापा तावन हांव भायर सरला. बाप आसा कोण? बाप मनीस. बाप मनीस. बापा कोणी पळयलाय? कोणी पळयलाय? कित्याक देवाचे उतर जायते कडेन सांगता. एक थोडे आमी दाखल्याक घेया. जो संवंजला वसोर 1:18 कितें म्हणटा आयका? जॉन चॅप्टर 1 verse 18. कोणी देवा केदीस देव म्हणल्याक कोणेच केन्नाय पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताचे एकल्याच पुतान. आनी हांगा सांगता न्ही, एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. पुतान आमकां बापाची वळख करून दिल्या. आनी हो पूत खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. जुवांचें पयलें पत्र वचो 4:12 1 John chapter 4 verse 12. कोणी मनशान मनीस जाल्यार कोणेच देवाक केन्नाय पळयल्लो आसा म्हणल्यार देवाक केदींच पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. मोग करता जाल्यार मोगा रुपार देव आमचे थंय रावता. न्ही मासा रक्ता रुपार, मोगा रुपार. तिमोथीचें पयलें पत्र वचो 6 आनी 16 1 Timothy chapter 6 verse 16. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांची येता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक देवाक पळोवंक जायना. तो देವರು म्हळ्यार देह ಇಲ್ಲದವರು, ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು, ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्मा. परम आत्मा, दिव्य आत्मा. देखून अनेक कंतार तुम्ही केदाळ म्हणतात नाही, आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर आत्माओं का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक. तुम्ही पूत म्हणटाना तुम्ही कूड मनशाची कूड मुखार धाडटात. नाही,
बापातावन उपजल्लो. बापाची संपूर्ण काय बापाचो सैंब बापाचें व्यक्तित्व आपणायल्लो. आत्तां जेजू कितें म्हणालो जॉन 16:28 जॉन 16:28 कितें म्हळें बापातावनच भायर सर बापातावनच भायर सर हांव संवसाराक आयिल्लो. हांव संवसाराक आयिल्लो. देखून आज जेजूक तुमी मनशा रुपार म्हळ्यार ताका कितें म्हणटात मनशाचो जल्म जाल्ल्या बरें तशें चिंते नाकात. हेब्रां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1:3 सांगता का हिब्रू चॅप्टर 1:3 हो पूत आपल्या बापाची महिमेचो परजळ. हो जेजू म्हणलो देवाचो पूत आपल्याच बापाची महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे संपूर्ण बापा सारको. जसो बाप तसो पूत कांयच उणेना. जायते दाखले तुमकां मुखार दिता. आतां तशें म्हणटा ना मनशाचे कितें म्हणटात तुमचे दोळे कान आसात ते मुखार हाडी नाकात. बापाचें सारकें बापाचो सैंब बापाचो कितें म्हणटात बापाचें व्यक्तित्व ताजें थंय. ह्या कोलोसांकरांत बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत वचो 1:19 कोलोशियन्स चॅप्टर 1:19 कोलोशियन्स 1:19 देवाचीच खुशी अशी जाली. बापाचीच देवाचीच खुशी अशी जावन आसली की ताची ते आपणाची सगळी संपूर्ण ताचे ते आपणाची सगळी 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 संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता कांयच उरना. बाप आनी तो समासम बाप आनी जेजू समासम जाल्यार वाचा तुमी जुवां संवजेला वचो 5:18 वाचा जॉन चॅप्टर 5:18 तो बापाक समासम करतालो देखून जुदे ताका पात्रांक कुशी व्हरतात. ऐका जॉन चॅप्टर 5:15 ह्या पासोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें सुदेवाचे हट आनी की बोळ जालें. कित्याक कारण तो साब्बाताचो कायदो मोडटलो. एक तो साब्बाताचो कायदो मोडटालो आनी एक देव आपणाचो बाप म्हणून देव आपणाचो बाप म्हणटालो आनी एक आपणाक देवाकच समासम आपणाक करतलो. देवाक तो समासम उलयतालो आनी तो समासम देवाक तो समासम. देखस बाप आनी पूत समासम देखून तो ताका दिला बापातून उपजल्लो देखून ताका दिला जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमियामा पात्यांसो दनियामा सर्वासो सोमियामा पात्यांसो दनियामा देखून आतां पळया न्ही गाब्रियल बोडवो येता मरी गिसब्यान येता बोडवो सो सांगता तूं जावन आसा पूत माहोन ना तसो म्हणून. ऐका लुकास वांजेला वसर 1:32 लूक चॅप्टर 1:32 ऐका. पयलीं गाब्रियल बोडवोत येवन मरी कितें सांगता ऐका तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. पूत म्हूण ताका आपयतले. हांगा कोणी साक्ष दिल्या परमोन्नतसो पूत म्हणून मनशा पूत न्ही म्हळ्यार जुजेचो पूत ते लोकांनी म्हणलें ओ जुजेचो पूत न्ही गे ओ मरयेचो पूत न्ही गे ताचे भाव हांगा आसात न्ही गे ताचे भयणी हांगा आसात न्ही ते लोकांचें. कित्याक लोक जेजूक वळखोंक ना तशें जावन तुवें आनी जुदेव लोकां बरी तशें वळखोवचें न्ही जेजूक अशें वळखा जाय. बापाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो संपूर्ण तरान बापाचें व्यक्तित्व सैंब ताचें थंय. आतां हांगा दुतान हिंदीला कितें म्हळ्यार रुजवात दिल्या वय म्हणून सैतान सयत रुजवात दिता बाबा भयणी न्हू जाणात कितें तुमी मार्काच्या वांजेलांत वचो 5:7 सैतान सयत जेजू मुखार येवन सर पडता ताच्या पांया म्हळ्यार सर पडटा आनी कितें म्हणटा ऐका मार्क चॅप्टर 5:7 पयस्तावने जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे कोबरेक तूं कित्याक येताय म्हज्या कोबरेक तूं कित्याक येताय. जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता परमोन्नत देवाचो पुत देवाच्या सारक्यान सरपाचो संपूर्ण समासम आनी तूं व्यत्यस ना. आतां बापानच एका घडयेनी एका जाग्यार न्ही जायते कडेन बापानच साक्ष दिल्या. मातेवाचो वांजेला वचो 3:17 ऐका बापानच साक्ष दिल्या.
आनी तेतवा आकाशांत हांव एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो कोणे तो म्हळें? म्हाका मानवला कोणे म्हळें आकाशात हांव एक ताळो ये पुरी आयकलो कोणाचो ताळो तो बापाचो ताळो कितें म्हणटा ओ म्हजो पूत ओ म्हाका चड मानवाला मोगाचो ओ म्हाका तो म्हाका मानवला मोगाचो पूत तेव्हा पूत म्हणटा संवसाराच्या मनशाक सैंबाक हें करनाका तो मनशाचो सैंबाचो पूत न्ही तो देवाच्या सैंबाचो सगळ्या मनशाक वळाक सोडवून दिवंक तो मनीस जावन आयिल्लो देवाचें सारकें स्वरूप घेवन आयिल्लो देखून ताका नांव दिलां माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 कित्याक ताका नांव दिलां देवूच मनीस जावन देवाचें संपूर्ण काय घेवन तो आयिल्लो देखून कितें नांव दिलां एकांकू आसली गर्भेस गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली. जातली आनी ताका ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हणून आपयतले कित्याक इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून देवच आमचें सांगाता देवाच्या पुताचें सारकें बापाचें सारकें समान संभाव म्हण एकच ताका वयर आका सेकंड म्हळ्यार आसतना विक्टरी स्टँड आसता न्ही फर्स्ट प्रायज सेकंड प्रायज थर्ड प्रायज तशें दवरनाकात कोणाक बापा पुता पवित्र आत्म्याक सबार जाण लोक कितें करता बाप म्हळ्यार फर्स्ट प्रायज जेजू म्हळ्यार सेकंड प्रायज पवित्र आत्मो ना बाप पुत आनी पवित्र आत्मो 1:1:1 ಒಂದು ಗುಣಿಸು ಒಂದು कितें ತೊಂದು न्ही ಒಂದು 1:1:1 आन्सर बाप कसो तसो पूत तसो तेगी एक करूंक जाता 3 ग्लासांतलें उदक एका मग्गांत वतुल्ल्या बरी तें उदक विंगड जाता की एक जाता उदकाचो स्वभाव व्यक्तित्व विंगड जाता की सेम जाता हांवें कितल्या गुंडायन तुमकां सांगलां किंचित व्यत्यास ना देखून जेजून म्हणा जो म्हणजे स्वता वळतीस जॉन चॅप्टर 10:30 बाप आनी हांव एकच ऐका हांव आनी बाप एकच हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू देवाचें उतार काण तुमकां दिवचें मात्र न्ही त्याच अवस्वरान जुवांच्या अवस्वरान अवस्वर 14:9 जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणटा ऐका जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसो न्ही इतलो काळ हांव तुमचे सगळे आसो न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना हांव कोण म्हूण तुमकां समजना मू जाणें म्हाका पळयला कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला बापाकी पळयला पळय न्ही ही जेजूचें उतरां भाव म्हण आनी तूं तर्क करूंक वाद विवाद करूंक अवकाशच ना कोणाक आमी वचता जुवांस वंजेला वस्वर 5 आनी 17 पयलें वास मागीर 19 ते 23 वास जॉन चॅप्टर 5:17 पयलें वास आनी उपरांत 19 to 23 वास पूण जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता हांव तसोच वावुरता पळय न्ही बापी वावुरता पुती वावुरता आनी उपरांत 19 ते वयर कितें म्हणलां पुताचो अधिकार आतां पुताचो अधिकार कितलो पळय जेजून तांकां हे परी जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता ते पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना पुताचें मायंड विंगड न्ही बाप कितें करता तेंच पूत करता सेम टू सेम तांचें मायंड सेम टू सेम मनशाचें मायंड सेम टू सेम आसाय जोवळी जाल्यार सेम टू सेम आसाय ट्रिपलेट जाल्यार त्या गजाल मारल्यान त्या कतकुसव्यांत तांचें मायंड सेम टू सेम आसाय मनशाचें कोणाचें मायंड सेम टू सेम ना चिंताप सेम टू सेम ना बोगाप सेम टू सेम ना पूण हांगा बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें चिंतापी बोगापी करनय सगळें सेम टू सेम हें तुमी भावार्थान स्विकार करचें बाब त्या धाळ मात्र आमी बापाच्या पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें एकवटांत आसा म्हणलें तें एक तो एक संतोश व्हरता बाप म्हणजे तें पूत म्हणजे तें पवित्र आत्मा तें बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें एकवटांत हांव आसा मात न्ही बापाच्या सारक्याचो पुताच्या सारक्याचो पवित्र आत्म्याचो सारक्याचो म्हाका रचला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो माधुरी जेजून बापाची सारकी संपूर्ण वळख करून दिल्या आतां मुखार वास ते जॉन 5:19 मुखार वास आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना जें बाप करता तेंच पूतय करता म्हळ्यार जें कितें बाप करता तेंच पूत करता एका मनाचें तें बापाचें मनच पुताचें मन बापाची योजन पुताची योजन बापाची चिंतना पुताची चिंतना आनी कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक दाखयता सगळें कांयच लिपयना
मनीस लिपयता की ना गोबायलां लिपयतात न्हू कितल्याय मोगान ती आसूं दीत कितलोय काळ ती मोगान पडोवन पडोवन कोसोवन काली कुसोवन वचून दीत अशें आसा की कितें वाचलें कारण नाही आत्तां कितें वाचलें बाप पुताचो मोग करता मोग करता आणि आपूण कितें करता ते सकट पुताक दाखयता. पण मनीस सांगता की हांव कितें करता हांव कितें चिंतता खंय वता मनीस सांगता की एकला हांगा बाप आपूण कितें करता तें सकट पुताक कळयता आणि किवर त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो तवळ तुमी आजाप पावतल्यात. आनी की वय आनी कितें जायत तें सांग हें पयलें उलयलें मागीर जाल्यान पुरो अजापा विजमित असर याद बुता तुमी अजाप पावतल्यात. कशी बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. कळ्ळें न्ही बापय जीव दिता मेल्ल्यांक पुती जीव दिता जिवंत उठोवण आहे जेजून मेल्ल्यांक उठोवण आहे मागीर कशें बापान पळय धरणीच्या मातयेचो मनशाक जीव दिलो हांगा मनीस मेल्ल्या उपरांत माती वय की न्ही मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सगळें सेम टू सेम. आनी कितें आसा सेम टू सेम पळय आयका ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जट्टी करिना बाप कोणाचीच जट्टी करिना जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला. पुता सोडला म्हळ्यार तो आयला हांगा गांव खंय म्हणटात संवसाराक आयला तुका सुटका सोडून दिवं ताणें दाखयली वाट तूं चला न्हय ताणें दिले उतार तूं पाळी न्हय देखून बाप तुजी जट्टी करिना कित्याक पुतान कितें सांगलां तें तूं पाळटा या ना ताजो मोग करता या ना ताजो मोग करता येता ताजे उपादेश पाळटा येता ताणेंच बसयला पवित्रात्म तुका बसयला गिना आनी पवित्रात्म तुका देण्या रुपात दिला जाल्यार तुका सताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलयता गिना देखून तें दिल्ल्या उपरांत तूं ताज्या उतरां विरोध वेताय वाटे विरोध वेताय योजना विरोध वेताय कुशे विरोध वेताय जट्टी करची सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला. पुताक सोड दिला. आनी 23 कितें म्हणटा सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जय म्हूण बापाची खुशी. सेम टू सेम आपणाक मान दिल्या बरी कितलो मान बापाक तितलो मान पुताक देखून आमी म्हणटा ना मान तुका बापा ना मान तुका पोता ना मान तुका पवित्रात्म्या सस्नाच्या सस्ना ना मान तुका बापा ना मान तुका पुता ना मान तुका पवित्रात्म्या सस्नाच्या सस्ना नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार. साबार जाणांकी सता उगडापीन जावना देखून थोडे काले बाप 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 म्हणून थंय रावले थोडे पूत पूत म्हणून पुता कणी रावले थोडे पेंतेकोस पवित्र आत्मा म्हणून ताका कणी रावल्यात. खरो एकवट जावन आसा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आनी हांवें आमी आसचें कित्याक बापाचें सारकें पुताचें सारकें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक दिलां आनी तें तुवें कितें करचें तुजें थंय उर्जीत करचें जेजू थंय कशें पळय जीव आसलो जिवीत जालें कसो आत्मा आसलो पळय आत्म्याचें प्रेरणा वरी कितें सकट ताणें केलें ताची कूड कशी ताणें निश्कळंक निर्दोशी आई बाबीन कातावीन पत्कावीन ताणें सांबाळली. देखून तो थेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रांत 5:23 सांगता ताजे येण्या वेळार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते गायनी येवन तुजे तें बिडार करीजे तर तुजी कूड तुजो जीव तुजो आत्मा निर्दोश सांबाळूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर 1 Thessalonians 5:23. समाधान दिता तो देव तेदा मात तुका समाधान तुमकां सर्वाटांनी पवित्र तुका करूं सर वाटांनी पवित्र करूं सोमे जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार तुम्ही सगळेच आता एका मनीस म्हळ्यार कोण सगळेच प्राण प्राण आत्मो आणि कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसो. ह्या वर्सा म्हाका देवान दाखोवन दिल्या प्रमाणे पळया न्ही 3 रितीर आसतल्यो संपूर्ण तरान देवाच्या उतरा मुखांतर 7 जाणां जावं 3 रेतीर आसतलो जिवाची संपूर्ण तरेची भलायकी जडूंक इनर हिलींग 3 रेतीर आसतल्यो पुऱ्या सुटका जडूंक डेलिव्हरन्साच्यो आनी 3 रेतीर आसतल्यो आमकां संपूर्ण तरान तयार करूंक सगळींच्या राजाक वचूंक. हर एकल्याक अवकाश आसा सवकास जायनाकात. आतां हांव एक केली बरो म्हाका म्हणना
तुझ्या कुडीची जतन करूंक आसा, तुझ्या जिवाची जतन करूंक आसा, तुझ्या आत्म्याची तुवें जतन करूंक आसा. ह्यो तिनी तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्याने सांबाळूंक आसात. त्या दाळ माताचें येणें जाताना आमी ताचे सवें वेतेल्या, ताचे सवें आसतेल्या. निंगे वडलो तुमी आयकलें उपदेशक 12 आनी वळ 7. उपदेशक 12 आनी वळ 7 कितें म्हणटा? जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ज्या धरणींतली धूळ आयली ते धरणीक ती पाटी वेतेली ती कूड धरणीक पाटी वेतेली आणि देवान दिल्लो आत्मो देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. देवाशी पाटी वेतलो. वचूंक आसा देखून हांवें ते कांतार केला, आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांया तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांया तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. कूड खंय वेतली परत्यान वास? जे धरणींतली धूळ आयिल्ली जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी ती वेतली धरणीक पाटी वेतली. आणि देवान दिल्लो आत्मो पूण देवान दिल्लो तो आत्मो जीव देवाशी पाटी वेतलो. देवाशी पाटी वेतलो. वचूंक आसा खंय शाश्वत. तुजी कूड शाश्वत न्हय. कुडीक संबंध जाल्ले खंयचेंय शाश्वत न्हय. तुवें केल्लें खाणी शाश्वत न्हय. तुवें केल्लें मुस्तायकी उस्तुरी शाश्वत न्हय. तुजें बंगारी शाश्वत न्हय. तुजी आस्त बदकी शाश्वत न्हय. केवळ तुजो जीव मात्र. देखून लुकास वांजेला 9:25 न्ही आमकां परतून 17 दिता. लूक चॅप्टर 9:25 कितें उपकारता ऐका. मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलोच सगळो संसार जोडलो म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो. कितें फायदो. असा बाजन कुडीन जेतात म्हणून सुरवेतान सांगलें. ना जिवाची तांकां कांय तांकां पडोवन वचोंक ना. आत्म्याचें कांय पडोवन वचोंक ना. कितें खावचें कितें जेवचें कितें नाचचें खंय भोंवचें खंय वेचें खंय प्रोग्रामां बाबा दाबा जोप आचारान तेंच. हे दीस तुमकां कळटलें आमी कितलो वेळ विबाडला कितले बरे बरे अवकाश विबाडल्यात. मागीर निमाण्या घडये त्यात कुडीन कुसोन न्ही वळवळतना कोणी येनात. खंय जेवणाक गेल्ले ते तुका पळोवंक येनात. कोणें तुका आपयल्लें ते येनात. परच्या हप्त्यान तसो हो विडियो व्हायरल जाला. 30 दिसां पयलें बापूय मेल्लो अपार्टमेंटांत. 20 दिसां उपरांत त्याच अपार्टमेंटांत त्याच बेडरुमांत आवय मेल्ली. 30 दीस जाल्यार 20 दीस जाल्यार बापायक आवयक पळोवंक भुरगीं कोणी येवंक नात आसलीं परगांवांत. बापायचें मोडें कुसोन कुसोन घान आयिल्ल्या वेळार आवयचें मोडें कुसोन कुसोन घान आयिल्ल्या वेळार पुलिसांक आपोवन मागीर दार फोडून भितर गेल्ल्या वेळार कळ्ळें दोगांय अंतरल्यात. 30 दिसां पयलें बापूय अंतरला आनी 20 दिसां पयलें आवय अंतरल्या. म्हळ्यार 30 दिसां तावन ना भुरग्यांनी आवयक या बापायक फोन केला ना तांची कितें जतन केल्या. हांव हांगा सांगतना थोड्यांक हें बरें बेश्ट तें तुमी सोंसतना तें तुमकां जाताना घडटाना तुमकां म्हजो उडास येतलो. हांव हांगा संवसारान नातल्यार म्हजो उडास खंडीत तुमकां येतलो. ह्या विशयान कांय येना. कितें म्हणटात दक्षिण ना सांगू. मुखार ऐका हेच्या पयलीं वसा मुस्तासा सांगू. जो कोण देवाक सत मानिना कोण देवा सत मानिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार देखून करता. आज देवाक वळखनात देवा सत मानिना देखून जेजूक वळखनात. उडयली भावा विक्रमान सांगलें न्ही बाळोक जेजू बाळोक जेजू. जेजू बाळोक आसतना ताणें कांय करूं ना भाव भयणी न्हू. जेजू बाळोक आसतना ताणें हाज्या पांय करूं नात. बाळोक आसतना कांय शिकोवणी दिवं ना. बाळोक आसतना तो कांय तेंपलांत येनातलो. ताका तेंपलांत भेटयल्लो मात. 30 वर्सां पर्यंत ताणें कांय केल्लें ना. खंय आसलो कितें करनासलो कोणाकच खबर ना. केदाळा तो जेजू आसलो क्रिस्त जालो. आदल्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां जेन्ना तो क्रिस्त जालो पवित्रात्मो ताजेर देवान आयलो बापाचो प्रेरकात्मो ताजेर थंय देवान आयलो त्या घडयेंत हांव ताजें कितें योजन हांगासर बापाचें योजनान तो भरती जाता. लुकास वांजेला 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 देवाचो प्रेरकात्मो मुजेर आसा. जेन्ना देवाचो प्रेरकात्मो ताजेर देवान आयलो त्या दाळा बापान म्हणलें ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला ताचें आयका म्हणून. जेन्ना देवाचो प्रेरकात्मो देवाचो आत्मो ताजे तान भरलो जेन्ना तुजें तें म्हजें तें तो पवित्र आत्म्यान रावता तूं आनी हांवूय जाता आमी देवाची भुरगीं न्ही मनशाची भुरगीं. रोमाकारां पयलें पत्रा 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 रोमन्स 8:14 जेन्ना तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें खरेंच येवन बेडार करता आमी जाता भुरगीं देवाची. ऐका
जांकां देवाचो आत्मो सोलून जांकां व्हरता, देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ही देवाची भुरगीं. हांव पूत आसूं, हांव पूत आसूं, हांव बोव आसूं, हांव बोव आसूं, हें पळय तुज्या मासा रक्ताक संबंद जाल्ले. आत्मीक संबंदांत मासा रक्ताक जागो ना. आनी कोण मासा रक्ता प्रमाणे जी येतात तांकां आमी वाचता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8 आनी वळू वाचती वळ 8 वळ 8. ह्या पासून रक्ता मसा काल जातात ती देवाक मानवनात. मानवनांत देखून तूं मासांत तुज्या कुडींत जी येताय तर पवित्र येना बेनाकात. तूं कुडीन जी येताय कुडीची दाजोसकाय जोडून कुडी कितें खुशालकाय बघून कुडीच्यो तूं गरजो तिरसून जी येताय पवित्रात्म येना. जावं पळय एकल्यान तुका तापाट दिवन घे पवित्रात्म्याक म्हळां तें तापाट मात्र तुका उडास. कांय फरक ना म्हाका सांगू, कांय भिरांती ना. तशें जाल्यार सगळ्यांचें देवून हेजें आसलें पवित्रात्मा बराचें आसलें. पवित्रात्मा भरतना तुमकां बळ मेळटलें म्हणटा देवाचें वता. संवसाराच्या पंथांतन पंथ तुमी म्हाका साक्ष दितले म्हणटा खंय साक्ष दिल्यात तापाट केल्ल्यांनी. तुमच्या पैकी जायत्यांनी तापाट केलां पूण खंय साक्ष दितात, खंय बळ मेळ्ळां, खंय धैर्य मेळ्ळां, खंय पवित्रात्म्याची देणी मेळ्ळ्यात, खंय पवित्रात्म्याची फळां तुमच्या थंय दिसून येतात. तापाट केलां वय तुळ्या तामिळांत सापाड केल्ल्या म्हणून तांकां सापाड, तुमकां तापाड. कित्याक म्हळ्यार आज भाव म्हयने लोक तितलो हें जाला अनपड जाला. संवसारी रितीन जानवाय जायती आसा पूण ही जानवाय ना. मुखार ऐका. हिस्ती रुजवात इस्ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिला. हे शासनीक जिवीत कोणा तें आसा ऐका. हे जिवीत ताच्या पुतांतय आसा. हें केवळ तुमकां शासनाचें जिवीत जाय पुता तें आसा. तुमकां संवसारी जिवीत जाय सगळ्यान आसा वसा. संवसारी जिवीत जाय तुमकां, संवसारी संबंध जाय तुमकां सगळ्यान आसा. आज बाप्पू आपयता पाल्या मावशी आपयता परवा आकाय आपयता परवा माम आपयता पाल्या काजिनगी आनी कोण कोण चक्कड आपयता वसा. पूण संवसारी मनीस कोणूच तुमकां शासनीक जिवीत दिवंक सोना. संवसारी मनीस कोणूय तो जावं दी, केदो व्हडलो तो जावं दी, केदो व्हडलो स्थापक जावं दी, केदो व्हडलो संस्थेचो वडील जावं दी, कोणूच तुका म्हाका आमकां शासनीक जिवीत दिवंक शकना. कोण दिता? शासनाचें जिवीत कोण दिता? परत्यान वाचती वळ. हिस्ती रुजवात इस्ती रुजवात देवान आमकां सासनीक जिवीत दिला. देवान आमकां शासनीक जिवीत जोड दिलां. हे जिवीत हें जिवीत ताच्या पुतांतय आसा. ताज्या पोता थंय जेजू थंय आसा. देखून जितलो तूं जेजू सवय रावताय, जितलो जेजू तुजे सवय रावता तितल्यान जिवीत तुजें थंय आसा. मुखली वळयका. ज्या मनशा सवय पूत जी कोण त्या मनशा सवय पूत जी येता ताची सवय जिवीती आसा. ताजे सवय जिवीत आसा. देखून आमी सांगलें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिला, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणान. कोण थंय जेजू आसा तांचें थंय जिवीत आसा. देखून हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवणें सांगलें न्ही गे, जर तर संवसारांत जियेत आसतना जेजू तुजे थंय आसा जाल्यार सरकार आसलो जेजू संवसाराक आयला तुजे सवय रावंक. आनी जर तर संवसारांत आसतना तूं जेजू सवयेन जियेता जाल्यार संवसारांत आसतना तुका जेजून उखल व्हेला सरकार ताचे सवय रावंक. समजता? लॉजीक समजता वयलें? तूं संवसारांत आसतनाच सरकार सोडून गेलो जेजू येवन तुज्या काळजांत येवन रावला तर जेजू खंय आसा? तूं जेजू सवय संवसारांत आसा वय मू. जर तर तूं जेजू सवय आसाय तर जेजू तें एकवटलाय तर जेजू खंय आसा? बापाच्या उजव्याक सरकार आसा. तूंय जेजू सवय सरकार आसाय. भाग मोजे खेदे वर्ते जेजून म्हाका सोडोवचे, भाग मोजे खेदे वर्ते जेजून म्हाका सोडून परत हांवें पाटी येवचें, जेजूक म्हज्या स्विकार करचें, परत हांवें पाटी येवचें, जेजूक म्हज्या. मुखार वाचिल्लें आनी मुखार वाचतय. जाची सवय पूत जियेना ताची सवय जिवीती ना. कोणा सवय जेजू जियेना ताचे सवय जिवीती ना. बेश्टें जेजू सांगून हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान तें जीव. खरेंच जिवीत जाय. जाकेवाक जिवीत केदाळ आयिल्लें? केदाळ? स्वामी देव
म्हज्या घरा जाईल सोमी देव म्हज्या घरा जाय सोमी देव म्हज्या घरा जाय रायसरगी सोमी देव म्हज्या घरा जाईल रायसरगी मरी मगदलेनाक जिवीत केदाळ मेळ्ळें हां आनी ती संबंदाच आसतनांगी प्रद्वार आदारतनांगी हां दैत्य दादल्यांक खुशी करतनांगी केदाळा शिसांक जिवीत केदाळ मेळ्ळें शिसांक पिडेस्तांक केदाळ मेळ्ळें कुर्ड्यांक केदाळ मेळ्ळें मोन्यांक केदाळ मेळ्ळें बेऱ्यांक केदाळ मेळ्ळें तोंट्यांक केदाळ मेळ्ळें मागीर तुमकां केदाळ कोटकारांक केदाळ सॉरी काल म्हणटात कोड लागलेल्यांक हांव कोटकारांक केदाळ मेळ्ळें आज जेजू तुज्या घरा लागीं म्हणलें तुझ्या घरा म्हळ्यार अंचिना मने अल्ला टॅरस मने अल्ला ಹುಲ್ಲಿನ ಮನೆ ಅಲ್ಲ ಯಾವ ಮನೆ ಯಾವ ಮನೆ कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे काळजान म्हज्या करता बे आत्म्या सोदिला कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे बंड काळजान म्हज्या करता बे आत्म्यास दिला देखून जेजू म्हणटा न्ही रेवलेशन चॅप्टर 3:20 उगडा पंचा बुकांत 3:20 तुझ्या काळजात दारार हांव उबो आसा बोडोवन आसा आयका पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा दारार बोडोवन हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो पळय न्ही तुजे काळजाचें दार उक्तें कर तुज्या मौनाचें दार उक्तें कर मौनान म्हज्या काळजान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या चिंतनान म्हज्या बोगनान म्हज्या पयणार म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तो ये रावोंक जेजू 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 तू ये मुखार 13वी वळ ऐका ससनाचें जिवीत खंय आसा देवाचे पुताचेर तुमी विश्वास देखून दवरला देवाच्या पुताचेर जेजूचेर तुमी विश्वास दवरा ससनाचे जिवीत तुमचे थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयता ताचेर विश्वास दवरल्यार तुमकां ससनाच्या जिविताची खात्री जो संजला वचो 3:16 सांगता न्ही देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो देवान संसार असो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सतमान ताका सतमान तेल्या कोणाचो नाश जायना जावं कोणा सतमान दिजे बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी सतमान दिसे पूण हांगा सांगता देवाच्या आतां पयलीं जेजूक सत मानल्या शिवाय आमकां पवित्र आत्मा मेळटाय जेजूक वळखल्या शिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय जेसो मोग केल्या शिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय ताचे उपादीस पाळल्या शिवाय पवित्र आत्मा मेळटाय ना जेजुविने बापाची वळख जायना आमकां पवित्र आत्म्याची वळख जायना मध्यस्थ कोण बापा आनी तुजे मदें मध्यस्थ कोण हो मध्यस्थ म्हळ्यार एजंट म्हणटा आमी वय ब्रोकर म्हणटा वय तो दोनी पार्टी कितें करता हें समजता तुमकां तिमोथीचें पयलें पत्र पासून 2:5 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच आतां हांव तुमचो मध्यस्थ काल तुमकां जेजू तें हाडूंक तुमचे मदें आनी जेजू मदें हांव जावं पुरो हांगा आतां आनी मिसून काडलेलो सेवा की आमचे भाव 4 जाण आसात आमी मध्यस्थ काल तुमकां तुमच्या मदें आनी जेजू मदें हे पुटी जेजूक तुमी स्विकार केल्ल्या उपरांत आमी भायर आउट आमी तुमचे मदें ना दोर नाकात कशें पळय आमी जावं पुरो सुरू म्हाका जेजू सवें एकवट जोडटाना मध्यस्थ आशिल्ले तुमचेच आशिल्ले लायक बा वय आज तांकां हांवें मदें दवरूं ना आज कोणाक हांवें कोणा सवें एकवटला सा पॉल म्हणटा न्ही गलातकारां बरोवन हांव 2:20 गॅलिशियन चॅप्टर 2:20 कितें म्हणटा क्रिस्त सवें म्हाका तो कुर्सायला हांव
आता जी येता तो हांव हांव न्ही. बघा क्रिस्त म्हणजे तेची येता. सोमियानिया एक आमी जाल्या सर्गींच्या कानांत आमी एकवटल्या सोमियानी हांव आमी जाल्या सर्गी हांगाच जर तर तूं सोम्यासून एकवटलाय तर सरकार हितून ताजे आसतले त्या एकवटांत रावतले. देखून हांव वावुरचें हांगा दीस आनी रात तुमकां सोम्याच्या एकवटांत हाडूंक. वन इन क्रायस्ट, वन इन क्रायस्ट. कित्याक हांवें ते वन इन क्रायस्ट OIC म्हळ्यार वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार कोण आतां देखून तर आमी म्हणटा न्हू त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या. कितल्या अर्थाबळ्या तांतू जेजू वरवीं जेजू सांगाता जेजू माय जेजू थंय मुखार ऐका. आमी पातयेनेन देवाक लागीं सरूंक कारण इतलेंच. देवाचे कुशीक ताळ पडटा ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागूं जाल्यार तो आयकता. खंयचें तो आयकता ताज्या कुशेक ताळ पडटा तें मात तो आयकता. खंयचेंय देव आयकना. तुका आज हें जाय तें जाय ताज्या कुशे विरोध तूं कितेंय मागल्यार ना तो आयकना. देवान रेपटी मागतना मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करात. कोणाची कुशी? मागीर तुमी आयकतल्यात कोटकार कितें म्हणटा म्हजी कुशी तो म्हाका नितळ कर म्हणालो गे. तुवें कुशी वेल्यार देखून हांगा आयल्यार तुमी बापा तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका बरें काम दिवेत. बापा तुवें कुशी वेल्यार म्हाका बरो जिने सांगाती दिवेत. बापा तुवें कुशी वेल्यार म्हाका एक बरें बाळ दिवेत. ताणें कुशी वेल्यार हांगा कितें वाचलें पत्त्यान वाचत देवाच्या कुशीक ताळ आमी पडटा पातयेनेन देवाक लागीं सरूंक कारण इतलेंच. इतलेंच. देवाची कुशीक ताळ पडटा देवाच्या कुशीक ताळ पडटा. ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागो जाल्यार तो आमकां आयकता. आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हूण आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताचे लागीं आमी मागलें आमकां मेळटलें म्हूण खचित आमी जाता. ताचो मोग करता जाल्यार खंडीत तूं आमचो मोग करता आमकां कितें गरज आसा तो खंडीत दिता. खंडीत दिता. देखून भाव भयणीनो आज ती पातयेनी कशी ह्या कोटकारांक आसली आतां आमी आयकोंक वेता. कोटकार येता जेजूसाची आयच्या शुभ वार्ता म्हणत आयकोवया आमी. लुकास वांजेलगी अवस्वर 5 आनी ओळ 12-16 एका कितें बरयलां वयर. जेजू एक कोटकाराक नितळ करता. एका कोटकाराक नितळ करता. एक पोटी जेजू एक शारांत आसतना कोडान सगलोच कुसलोलो एक मनीस ताचे सरशी हाका कोड लागला. खंयच्याक आतां ह्या कोटकाराक कोड लागला ताजे जिवाक गी आत्म्याक गी कोणाक ताजे कुडीक. वो कोटकार ताज्या कुडींत कोड आसा. कुडीचो कोड कान घेवन तो आयला वय मू. आतां आमच्या कुडींत कोड आसा आमच्या जिवाक. अशें आमी इसारचे म्हज्या जिवाक कोड लागला की नांगी म्हणून आतां फाल्यां आनी परवां सुरू जावच्या त्या हातूं इनर रिलिंगांत पोरं कळटलें कितलो कोड लागला म्हणून. तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवाक कितलो कोड लागला म्हणून ह्या 5 दिसांनी कळटलें आयतारांतून ब्रेस्तारा पर्यंत कसलो कोड म्हणून. देखून आज आमकां पयलींच आयकोंक मेळटा हांगा कोटकार आयला ताज्या कुडीक संबंद जाल्लो कोड काडून घेवन. पूण हांगासर आमी येता आमच्या कुडीक कांय कोड लागोंक ना पूण आमच्या जिवाक लागलो कोड आत्म्याक लागलो कोड नितळ जायचे. तर नितळ करता कोण? हांगा एक कुडीचो कोड कोणा वरी नितळ जावं ना. कोण नितळ करता? आतां तुज्या कुडींत कितेंय उणेंपण आसा जावं दी तेंय सारकें करता कोण? तुमचो बावार्थ जेजूचेर तुमचो एकवट जेजूचेर. देखून तो येदोळ तुमी आयकलां कितें कोणा तें पूत जी येता तांकां जिवीत आसा. जिवीत म्हणटा व्हडलो तुमी आयकलें निर्दोशी जिवीत. तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्म निर्दोशी सांबाळलेल्या वेळार मात तुका भलायकी. पूण आज आमी कितें आशेता खाली कुडीची भलायकी मात्र आशेता. फाटल्या 2 म्हयन्यांनी साबार जाणांनी हांगा म्हज्या कुडीच्या भलायकी विशयान मस्त कंत काडली. म्हाका कंत नातली. म्हाका कंत नातली. ती कुडीची कितें कोंकली आसो न्ही शेळ आसो न्ही कितें म्हणटा काफा भरलो आसले अरे हांगा येवसो उलोवचो राविल्ले. सांगा ते 3 दीस कशे आसले सकाळ तो सांज पर्यंत. सकाळीं 1 वर मिसाची 2 वरां पुरतो सांजेर 1 वर 3 दीस 4 वरां.
त्याच प्रमाणे जिवस कसो जाल्लो जाल्यार आत्मोस कसो जाल्लेलो तें कितलें सत पळया जीव दिवन सप्रेराक मनशाची कूड खंयच्याक तें कूड मुखार दवरनाकात सो मेच्या 7th तुमी आसतना कूड मुखार दवरनाकात भावा भयणीनो म्हाका शेळ जाल्या म्हाका ताप येता म्हाका कोंकली येता म्हाका कितें हें बरें ना हांगा जेजूस अशें आयिल्ले पुराय तांचे कश्ट काणयोनूच आयिल्ले ती भयण हांगा बसून आसा काल ऑफिसांत हांव आसतना तिणें फोन केलो रडोन तिची धूव आसा ती कॅनडांत जावंय आसा कॅनडांत तिच्या दुवेचें बाळ तें लियाना काल ताका सडन फिट्स आयले आनी ह्या भयणीच्या घरा आमी मागण्याक गेल्ले आमी सुमार 20 जाण आसले तेज तिणें केलो फादर आतांच फोनार हांवें फोन केला आमी सांगात मागया म्हणून फोनारच मागलें त्या भुरग्या खातीर 2 वर्सां जावना न्ही ताजी 1 वर्स 3 म्हयने भुरग्याचे लियाना फोनारच मागलें दोगांनी सांगात मेळून मात न्ही त्या दीस कोण सांगात मेळ्ळे तांकांय सांगात काडून गेले हांवें बावडतान आनी हांगासर कितले जाण सांगात मेळटा विनोदच्या मागण्यांत तांकांय सांगात घेतले आनी सांगलें सोम्या यस गडे त्या लियानाक तुज्या हातांत आमी दवरता तकलेच्या माथ्यान पांयच्या तळा तुज्या अमूल्य रक्तान तो धुवन काड पोवन ताना ताजें कितें उणेपण आसा हस्कत काय आसा पिडा शिडा आसा तुज्या नांवान तिणें पयस जावं सांजेर म्हाका ताज्याच हांवें ग्रेस्टमान फोन केला हें केला मेसेज घाल्या लियानाक वय एक सकाळीं कन्वल्शन आयिल्लें फिट्स आयिल्लें पूण आतां तें नॉर्मल जालां फादर हेल्दी आसा फादर म्हणून देखून आज भाव भयणीनो कुडीच्यो गरजो काणयोन येता न्हय तुमच्या मतींत हें आसा जे सोम्या तुजी सेवा करचे खातीर म्हजी पिडा काड तुका आनी स्तुती करचे खातीर म्हजी पिडा काड तुजे सशें धांवन येवच्या खातीर म्हाका म्हजी पिडा काड आनी जायत्यांक तुजे सशें हाडच्या खातीर म्हजी पिडा काड म्हणून अशें मागा तुमची पिडा कशी धांवता पळया हांगा तशें मागच्या बदलाक हांगा आमकां पिडा आसा म्हणून आमीन तें ना थोड्या फावटी हें गरजेचें देखून हांगा एकलो कोडकार येता जेजूस अशें कितें म्हणटा आयका ताका पळयतच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो कोणा मुखार सरपडलो आमी कोणा मुखार सरपडता तुमी आतां सरपडोवंक शिकल्यात पयलें कोणा मुखार सरपडतल्यात विनाशी मनशांच्या मनजातीच्या जेवदाळेच्या सुकण्याच्या माशलेच्या रुपण्या मुखार तुमी सरपडतल्यात खोडकार कोणा मुखार सरपडता ताका पळयतच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो साईबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करून जेजू गोत्ताय करनाकात दिजेत दिल्यार म्हणून घालतात गेर साबार आमची मागणी दिल्यार मेळ्ळ्यार गेल्यार आयल्यार र र र म्हणून घालतात गेर तुजी खुशी आमचो भाऊ जॉन्सन हांगा आसलो सुमार टायम तो हांगा विनोनेंत आसलो मागीर ताच्या घराचें लोन काडिल्लें आसा आतां भयणीक शिकोवंक आसा ताची 2nd PU जाली मुखार शिकोवंक आसा बापूय सरला म्हणटरला आवयची जतन करूंक आसा हांगा विनोवणी करनत आसलो मागीर ताका एक बगलें दिसता ल्हानशें म्हणिल्लें काम आनी करया म्हणून तशें आतां हें ल्हानशें काम करनासतनाच ह्या मदें आमी मागोवन आसले हांव न्ही ताजे खातीर ह्या मदें एकलो भाव आयलो ताच्या घरचे खातीर हांगा आयलो तो भाव आनी ताजें कुटाम थंयसर ल्हानसो जागो आसा तांच्या जाग्यार तांकां इल्लें तें नितळ करूंक जालें आनी सुमार 15 वर्सां जावन तो जागो आसा पाड पडुल्लो ताका बरें फेन्सींग करूंक जाय आसलें जायत हांवें हेल्प केलें हेल्प करतना म्हाका कळ्ळें ह्या भावाक थंय बैला गांवांत व्हडली गॅरेज आसा आनी ह्या भावान मॅकॅनिकल डिप्लोमा केला तरी ह्या भावाक हांवें सांगलें असो असलो भाव आसा मागण्यांतलो भाव आसा तिका ताजी बिरमत पाव म्हणून आपयलें ताका आपयलें मात मेळयलें तांकां मेळयल्या उपरांत हांवें सांगलें ह्या भावाक ताका इल्ली कुमक कर म्हणून हेल्प कर तुज्या हातून हें जालें खंय तुज्या ना फादर म्हज्या हांव गॅरेजीन ताका कामाक दवरता म्हणून आलो दिता केदाळ वाट कशी येता म्हणल्यार तुमकां साबार जाणांक कळीत ना पूण आमी आमच्या मागण्यान तेरना इतलो वेळ इतले दीस आमी विनवणी केली कांय जावना तुका आनी म्हाका आमकां देवूय आमकां पारकेता तेका म्हणयो आवस्वर 16 वळ 3 सांगता न्ही स तुजीं कामां सरस्वतीच्या हातान घाल म्हणटा म्हणयो आवस्वर 16 आनी वळ 3 आयका तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो
म्हणजे सर येवजण सफळ जाल्यात. खंयचीच एक येवजण बाकी उरोंक ना भाव भयणी. कित्याक हांवें मुरोरा सगळ्यो येवजण्यो तुमच्या हातांत घाल्ल्यो. आं कोणाच्या हातांत घाल्या ते? कोणी आयल्या म्हाका मुखार आधार दिवन, सांगात दिवन, धैर्य दिवन, हां आमी आसा फादर कोणूक माती होंक म्हूण आयल्या ते. सर म्हणजे येवजण्यो ताच्या हातांत घाल्ल्यो सगळे सफळ जातात आनी मुखले सफळ जातात. देखीन गरजेचे सरस्वतीच्या हातांत पडी आनी मनशाच्या हातांत. हां जे सरपडून कितें म्हणालो? साईबा साईबा. तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. हां खुशी आसल्यार ताणें पळया न्ही गे तुका साद जाल्यार म्हणून खुशी आसल्यार देवाक साद वय मू वय की न्ही तें तुमकां हांवें कळीत आसा. तुका सगळें साद म्हूण कळीत आसा न्ही. हां तें ताका खंडीत ताका साद आसा पूण ताका खुशी आसा गे म्हणलें. सकट ताका खुशी ना. तुका पुराय दिवन तुवें पानांद्या पात्राडे जावची देवाची खुशी गे सांगा. आं मागलें सगळें दिलें तुका गेलोय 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 मागीर फाटीं पळोवं नाय. कोणा बरी? जुदासा बरी आनी कोणा बरी? देखून ताका सगळें खुशी ना बाबूय. ताणें दिशे तर माते वसवांजेला वसवर 16:33 कितें सांगता एका मॅथ्यू 6:33 तुवें ताका सोदून येजे ताका देखून मेळूंक सोदा तुमी सदा तुमी पहिले देवाचे ताचे राज्य रास सोदून येजे ससण्याचे जिबी सोदून येजे तुज्या पत्काच्या बॉक्साने सोदून येजे आणि ताची खुशी ताची खुशी सोदून येजे आणि ह्यो सर्व वस्तू आनी सर वस्तू तो तुमकां दितलो. केन्नाय आतां इतलीं वर्सां जालीं 60 आनी 4 वर्सां संपतात. एक्की पटी म्हजी खुशी हांवें ताच्या पांया तळ दवरूंकूच ना. हांव खुशी व्हरतां सोम्या देखून तुवें म्हाका ना. तुजी खुशी कितें आतां हें कितें आतां जावन आसा तुमी पळोवन आसात हांगासर सगळी ताची खुशी. आतां विनवणेच्या मागणें सुरू जावन 9 म्हयने जाल्यार ती ताची खुशी वय मू. आतां ह्या रितीन सगळे वर्सभर तिथीन रेत्यो हाज्यो इनरी लिंग डेलिव्हरन्स आनी देवाच्या शब्दांच्यो आनी वडावळीची ती ताची खुशी ताणें दाखोवन दिला. आनी त्या रितीन कितें आमी तुमचे कडेन उलयचे कितें आमी तुमकां सांगचे ती ताची खुशी. आनी कोणाक तो हाडटा आनी कोणाक तो जिवीत जोड दिता ती ताची खुशी. जुवांस म्हणजे 6 आनी वळ 40 आनी 4 देखून आमी कोणाक वत्ताय करिना. कोणा येवंक आसा तो देव तांच्या मतीन घालता आनी हाडटा. ऐका म्हाका धाडलेल्या बापा म्हाका धाडलेल्या बापा सरशी ओटले ताचे सरशी तुका ह्या म्हाका आमकां वडलेल्या करी कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना. कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना. ह्या एका जाग्यार ना हाज्या पयलें सांगलां ना कोणाक वत्ताय आयिल्ल्या उपरांत सत्राय आसा ती सत्राय दिल्ल्या उपरांत थोड्यांक घेवंक नाका देखून मागीर येनात. दिल्ली सत्राय घेवंक नाका देखून ताका येवंक नाका. आतां पाटी मुखार वास. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका पडलो आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा म्हाका खुशी नितळ जा. जेजू खुशी व्हरता तुवें ताचे सशी येत जाय म्हणून. देखून ताणें आपोवन दिला या जेजू सशी कस्ता तेल्यान जेजू कापड तुमी या जेजू सशी कस्ता तेल्यान जेजू का देखून आसता तुज्या मतींत आसता फादर जेरी खुशी व्हरता तुमी हांगा येजे म्हणून ना. कोण खुशी व्हरता तुमी हांगा येजे म्हणून? जेजू खुशी व्हरता. ह्या फुडें कितेंच तुमच्या मतीन दवरना फादर जेरी खुशी व्हरता हांगाचे भाव आनी भयणी हांगा आसली पळय खुशी व्हरतात ना. कोण खुशी व्हरता तुमी जेजू सशी येजे म्हणून? जेजू खुशी व्हरता. आज जर तर तुमी आयल्यात हांगासर कोणी खुशी व्हेल्या? ताणें खुशी व्हेल्या तुमी हांगा येत जाय म्हणून. आनी कितें म्हणालो? खुशी व्हरता म्हाका खुशी आसा नितळ जा. आनी आयिल्ले नितळ जातात. तूं कितलोय मेळो जावन ये जेजू सशी नितळ जाताय. खोडकार जावन ये नितळ जाताय. पातकी जावन ये नितळ जाताय. तूं कितें म्हणटा पिडेस जावन ये नितळ जाताय. जेजू सशी आयले खंडीत नितळ जातात. देखून हांवें पळयलां न्ही कित्याक हांवें म्हजें डान्स म्हजें संगीत म्हजें नाटक म्हजें योगा म्हजें तें पुराय कित्याक हांवें सांडलें पुराय. तातूंत कोणी कांय जावना कोणाक कांय बरेंपण जावना. म्हाकाच जाल्लें बरेंपण जेजू सशी आयिल्ल्या वरवीं तुमकांय जाता बरेंपण जेजू सशी आयिल्ल्या वरवीं. आनी तो बरो जालो नितळ जालो आनी कितें जालें? तक्षणच ताचे कोड नितळले. पळय देव खुशी व्हरता सगळें नितळ जाता. आनी कशें नितळ जाता? जेजून सांगलां न्ही की जुवांस म्हणजे 15 आनी 3
जॉन 15:3 उलयल्ल्या. जॉन 15:3 तुम्ही जाल्यार तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदुळस पेंडून नितळ केल्ल्या केदाळे नितळ पाट्या जाता. आमी जाल्यार. देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत भावार्थ उत्पन्न जावन आमी जेजूक उलो मारलेल्या वेळार आमी नितळ जाता. उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून नितळ सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी फांट्या जाल्यात. बरी जाल्यात. उलयल्ल्या देखून सांगितलं उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र. उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान. देखून जेजून कुशी वेली नितळ जामटन तक्षणांस तो नितळ जालो. ही संगत ताणे कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून ताका ताकीद आता दिली. तुमकां सवाल उदोजे जेजून केले अद्भुत खोट करा जेजू कितें म्हणटा कोणाक सांगनाका म्हणटा. पळय मग तुमी जाल्यार कितें म्हणटा तूं वचून सगळ्यांक की सांग म्हणटा. कित्याक सांगनाका म्हळें कित्याक सांगनाका म्हळें. म्हाका खोट काराक जेजून गुण केलो म्हणटा सकट तांचे कुडीक संबंद जाली पिडा कोड खान येवन जेजू शेतले न्ही आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर. हांगा जेजू कितें म्हणटा वोस तुकास तूं पूण ओस तुकास या जाकाक दाखय दाखय आणि तू नितळ जालाय देखून मोयचेन फरमायिल्ल्या प्रमाणे काणीक भेटय. नितळ जालाय तर वचून सगळ्यांक येवन नितळ जाला तुमी येवन नितळ जाय म्हणून सांगा नाका. वचून काणीक भेटय. ही सोमेस्त उपकारी मनाची काणीक भेटय. देवाक गांधी वोस ह्या जाका सशी ताचे सांगात मेळून तूं तुकास तूं काणीक भेटय आनी ही सोमेस्ताक एक रुजवात जावं. रुजवात जावं दी. देखून कोणी बरी जाल्ल्या वेळार केदाळे आमकां देवाचो आदार आशिल्लो मेळ्ळ्या उपरांत आमी उपकार बावडे अर्गांव दिता बापा अर्गांव दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गांव दिता अर्गांव दिता बापा अर्गांव दिता तुवें केल्ल्या. पळय कोणाय तुमकां कितें इल्लो कुमो केल्या तुमी परत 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 उगडास कान ताजो उपकार बावडटा जाल्यार तो मनीस तुमकां मुखार कुमो करता की ना. बदलाक तुमकां बरी कुमो कोणी केल्या ताजे उपरांत तुमकां त्या मनशा विशीं गण्यंत ना बदलाक तुमी तो मेळ्ळ्यार ह्या फोनार उलोवंक नाका ताका पळोवंक नाका मेळोवंक नाका त्या धाडा परतून तूं गरजेन येताना परतून येताना कितें म्हणटा हांव तुका वळखना वच म्हणटा. तशेंच मेळ्ळ्या सर उपकारांक आतां आमी अर्गां दिता जाल्यार भाव भयणीनो ही जिविताची जर वळंत आसता महात्म्य कृपेची जर वळंत आसता हें जिवीत जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां मेळोंत आसता. देखून जेजू तुजे थंय तूं जेजू सवें ह्या एकवटांत आसा तर हें जिवीत आमकां संवसारांत जीवन आसतनाच जेजू थंय आमकां देवान बसयलां. तेंचें जिवीत जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां आनी चड चड आमचो भावार्थ वाडो आनी सोडो म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.